Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. कला संस्कृती सांबाळून दवरप म्हणल्यार देवाची उपासना म्हूण मयेंचो राजकी फुडारी मिलिंद पिळगांवकार उलयला. गोंयचे भुरगे कला संस्कृती सांबाळपाचो पुरेपूर यत्न करतात, तांकां प्रोत्साहन दिवपाची गरज मिलिंदान उक्तायल्या. मिलिंद मयां स्वरवाळवंटी कार्यावळीक उलयतालो. सरस्वतीचे तुमच्या तोंडांसून जे तुम्ही गातात, जे स्वर येतात, हितूरसून तुम्ही जेन्ना फुडें वयता, मोठे जाता, तुमकां तुमचें जे गायन आसा आनी तुमची कला आसा ही जेन्ना सादर करपाचो जेन्ना तुमकां मौको मेळटा आनी हितूर तुमी पारंगत जाता, बऱ्या एका लेवलार पावता, तेन्ना एक लक्षात धरा की जर तुमचे कडेन सरस्वतीचो आशिर्वाद जर आसा जाल्यार लक्ष्मीचो आशिर्वाद सदैव तुमच्या फाटल्यान आसता. हांव अशें कित्याक म्हणटा तर एक गोष्ट लक्षांत धरा, आमी सगळे जाण जे आसा हे स्वताचे जीवन घडोवपा खातीर, स्वताचो संवसार चलोवपा खातीर आमी कसले ना कसले तरी काम करता. कोणी नोकरी करता, कोणी वेवसाय करता. खुबशे वेळा आमी जेन्ना आमच्या ऑफिसान कोणी कामाक वयता किंवा फॅक्टरीन कामाक वयता तर समजा वर्साचे 300 दीस जरी तो कामाक गेलो किंवा आपल्या धंद्यार गेलो जाल्यार कमीच कमी भितरले म्हाका दिसता 101 दीस अशे आसता जेका तेन्ना कामार वचपाचें नासता, तेका त्या कामार वचपाची वाज येता.